GTDC chairman and MLA Dr. Ganesh Gaonkar flagged off the Dudhsagar trekking season today, joined by forest officials, local leaders and guides. Highlighting the Goa Beyond Beaches vision, he said the trek boosts ecotourism and supports local livelihood. आनी कितें समज तुमकां दिसलें की हय ही गजाल जाय पूण आतां जशें पळय म्हाका एक सगळ्यांत चड तुमकां सांगता इवन आतां सरपंचाक सांगता आनी पंच मेंबराक सांगता क्लीन दवरपाचें काम पयलीं करा. कचऱ्याची विलेवाट म्हणटा ती सामकी योग्य पद्दतीन लाया सामकी सांगता. आनी भितर तुमी गेले उपरांत थंय कोणी कितें उडयलें बिडयलें अशें करूं नाका. हांवें सजेस्ट केलें कारपणाक आमच्या RFOक सजेस्ट केलें कितें की लोक कितें व्हरपाकच जाय खावपा येवपा पूण मागीर कितें करा ते पिशवी समज तर थंय जर समज सगळें तितून घालून जर दवरली बांदून दवरली जाय ती जाल्यार ती मागीर येता आसतना हाडपाक जाता. आमचो कचरो आमीच करताले लक्षांत धरा. आनी हें सामकें चड म्हाका स्ट्रिक्टली तें आसा आनी भितर थंय फॉरेस्टा हितून वायल्ड लायफ वार्डाक म्हणजे हितून वायल्ड लायफ सेंच्युरी भितर हें कचरो पळय घालता पळय न्ही तो सद्या सगळ्याची थंय पडो जायना तेची काळजी आमी घेवपाक जाय. तशें हांगाय न्ही ह्या पद्दतीन तुमी जर थंय केलें जातली तुमकां सक्सेस 100% मेळटलो. आनी हें सगळें करता आसतना सांगता हांव सरकार म्हणून कितें जें पळय जाय न्ही तुमकां तें सगळें मेळटलें लक्षांत दवर. आनी जो कोण पळय येता पळय मनीस न्ही तो पयशे मोडपा येता कितें तो पयशे मोडपा येता तो पयशे मोडपा येता तेन्ना आमकां हाय एंड ट्युरिस्टच जाय. आनी जर तो पयशे मोडपा येता तो बरो ट्युरिस्ट येयलो जायत जाल्यार तुमकांय 4 पयशे मागीर मेळटले दुकानकाराकय कितें मेळटलें.